फाटले कांय दिसांसावन कालोर बरोच वाडला। हो कालोर थंड करपा खातीर लोकांनी गांवांनी न्हंयचेर न्हांवपाक वचपाक लागल्या। मात न्हांवपाक गेले कडेन न्हंयत बुडून मरण येवपाच्या घडणुकांनी वाड जाल्या। धारबांदोडा दूधसागरांत सत्तरी म्हादय न्हंयत फाटल्या सप्तकांत 4 दिसांत तिगांक तरणाट्यांक मरण आयिल्ले। हे घडणुकेची दखल घेत धारबांदोडेचे उपजिल्लोधीक निलेश धारगोडकार हांणी ओकाम हांगसर न्हंयचेर वचपाचे गेटीक कुलूप मारले। पीआय पुणे आणि पीआय फोंडा पेट्रोलिंग करपाक लायिल्लें आसा। एंटायर जी दूधसागर रिवर आहा ते एंटायर रिवर स्ट्रक्चर पेट्रोलिंग करपाक लायिल्लें, एस्पेशली शेनवार आनी आयतार ह्या दिसांनी चड लोकल ट्युरिस्ट येता। सो दोनूय दीस शेनवार आनी आयतार पीआय पुणे आनी पीआय फोंडा दोगांकूय पेट्रोलिंग मेंटेन करपाक लायला आनी रिस्ट्रिक्ट कर म्हटलें। बुडप ही खरें वायट गजाल, पूण आमी एज अ सरपंच म्हणून पंचायत म्हणून न्ही आमी 2-3 आमच्या वाठारांत अश्यो हे स्पॉट आसा न्हय लोक ब्लॅक स्पॉट हय न्हांवपाक येता। आमी थंय बोर्ड लायले की हे डेंजरस आसा, हांगा स्विमींग करचें न्ही म्हणून। आमी 1-2 प्लेसीचेर गेटी घातल्या, वचूं जायना म्हणून स्थानीक लोकांनी घातल्या आनी आमकां सांगून घातल्या, पंचायती सांगलेल्या आनी गेटी घातली। पूण कशें आसा हे लोक आयकना कशेंच। ट्युरिस्ट येता पळय ते खूब ग्रुपान येता, ते वेळ पडल्यार आमच्या गांवच्या लोकां वांगडा झगडी करता। त्या शिवाय पोलीस डिपार्टमेंटाचे मनीस सुद्दां 1-2 जाण येयले पोलीस जाल्यार तेंच्या वांगडा वाद घालतात। अशें करून ते मस्ती करून थंय हे करूं शकता। एक पंचायत म्हणून आमी बोर्ड लावपाक शकता, पंचायत म्हणून आमी सरपंच म्हणून काय थंय वचून बसून थंय आडोवंक शकना। मजगती ताका धांवपण येवपी पर्यटकांक बंदी घालची म्हूण थळाव्यांची मागणी। सागर रिवर जी आसा, आज इन्सिडंट असो जाला की गेल्ल्या 4 दिसांत 2 डेथ ज्यो आसा त्यो रिपोर्ट जाल्ली आसा ह्या दूधसागर रिवरान। सो कशें आसा हांगासर ह्या न्हंयचेर कितलेशेच पर्यटक म्हणटा लोक येता हांगा न्हांवपाक आनी ते आपले लायफ जे आसा ते रिस्कान घालता। कित्याक तूं पळोवपाक शकता बंदाऱ्याच्या त्या सायडीच्यान उदक इतलें आसा की सादारण कोणाक पेंवपाक कळना जाल्यार थंय डेथ जावपाची सामकी चडांत चड म्हणटा तशें रिस्क आसा लायफाक। सो हांगासर लोक येता, शेनवार आयतार प्रचंड गर्दी उरता, सादारण 300-400 लोक येता हांगा न्हांवपाक। पिकनीक स्पॉट कसो जाल्लो आसा, पूण हो हांगा पिकनीक स्पॉट न्हू, हांगा न्हांवपाक म्हणटा ती बंदी आसपाक जाय। तेरेच्या ताकार दावकोड आनी ओकाम ह्या 2 गांवांत गेल्या 3 दिसांत 2 जाण भुरगे बुडोवन मेले। दूधसागर न्हंयचेर गेले कांय दिसां पासून खूब लोक ट्युरिस्ट चडांत चड सिटींतले ट्युरिस्ट उदक न्हांवपा खातीर न्हंयचेर वयतात दूधसागर न्हंयचेर आनी तांकां बुडण्या सारकी अशी घटना घडलेली आसा। आज सकाळी काल बुडलेल्या भुरग्याची बॉडी काडले नंतर रोखडेच ट्युरिस्ट थंय उदक न्हांवपाक परत येयल्ले आसा। हेजे वयल्यान दिसून येता की पर्यटकां मदें सिरियसनेस ना। तो म्हाका दिसता की पंचायतीन आनी पुलिसांनी आतां कठोर निर्णय घेवपाची गरज आसा। हेजे पयलीं पंचायतीन आनी फोंडा आनी कुळे पुलिसांनी मेळून काय तरी उपाय केल्लो। त्या ब्लॅक स्पॉट ठरत आसलेल्या जाग्यार थंय हेजे पयलींच हे लायिल्लें आसा, सायन बोर्ड लायिल्लें आसा। धारबांदोडेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्यारी।